नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. वादग्रस्त मेगा प्रोजेक्ट DLFचो जो आमच्या रेज मागूस गांवांत येवपाचो आसलो आनी मोठ्या जोरान ते कामूय चालू असले. गेली 3 वर्सां ही लढाई हांव स्वता आनी म्हाज्या बरोबर म्हाजो मित्र एडविनो फेर्नांडीस लडटाले आनी भरपूर आमी अवेरनेस केल्ले हो प्रोजेक्ट बंद पडचे खातीर. कारण असलें फक्त कितें जे ते दोंगराच्या सकयल पायथ्याशी लोक रावणारे पळय तेंचे डेंजर आसलो तेंच्या घरांक. आयज खंय तरी तो प्रोजेक्ट बंद पडपाच्या वाटेर आसा. आयकून बरें दिसलें. कित्याक लागून ह्या प्रोजेक्टा फाटल्यान जे आमचे स्थानीक राजकारणी असले, जी विद्यमान पंचायत मंडळ आसा पळय, जवळ जवळ हांवें आयकलां त्या प्रमाणे जवळ 6.5 कोटी तेंच्यांनी विटामीन घेतली हे प्रोजेक्ट पास करपाक. तेंच्यांनी ऑफिशियल फी सुद्दां पंचायतीक कन्स्ट्रक्शन लायसन्स भरलेलें. आतां हें सगळें कोणाच्या घशान गेलें तें देवाकूच खबर आसा. हांव देवा कडेन आमचो देव धाडेश्वर आहा पळय तेचे कडेन नतमस्तक जाता. हो सगळो चमत्कार देव धाडेश्वराचो. तेणी आमचो गांव राखलो आनी हो प्रोजेक्ट बंद पडपाक खरो म्हणशें जाल्यार तेजोच आशिर्वाद आसतलो आनी ती कृपा आसतली. कित्याक एखादो मेगा प्रोजेक्ट हाडटा आसतना गांवचें अस्तित्व मिटोवपाचो जेंच्यांनी प्रयत्न केल्लो तांकां सुद्दां देव धाडेश्वरान बरी बुद्द दिवची हीच म्हाजी धाडेश्वरा कडेन मागणी आसा. देव बरें करूं.